नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा केडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज बंगळुरांत जायत्या प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुनयादी फातर बसयले. राज्यांत फाल्यां 11 आनी 12 ऑगस्टाक मेगा अपार नोंदणी करपा खातीर मोहीम आंखची अशें आव्हान शिक्षण संचालनालयान शाळांक केलां. दक्षिण गोंयच्या कुटपण जेटीचेर एक कॉलेराचो दुयेंती सांपडिल्ल्यान जतनायेचे उपाय सुरू केल्यात आनी खांडोळा सरकारी महाविद्यालयाच्या कोंकणी विभागा वरवीं 12 ऑगस्टाक राज्य पावड्यावयली सर्व धर्म समभाव आनी तरणाटे ह्या विशयाचेर भाशण सर्त जातली. पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकीं आयज बंगळुरांत गतीशीलता वाडोवपा खातीर जायत्या प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुनयादी फातर बसयले. मोदी हांणी बंगळूर आनी बेळगांव हांचे मदीं वंदे भारत रेल्वे सेवेचें उक्तावण केलें. अमृतसर आनी कटारा आनी नागपूर ते पुणे ह्या वंदे भारत रेल्वे सेवांचें तांणी व्हर्च्युअल पद्दतीन उक्तावण केलें. बऱ्या प्रवासाच्या अनुभवा खातीर वंदे भारत गाडयो जागतीक दर्जाच्या सुविधांनी सुसज्ज आसात. बेंगळूर बेळगांव वंदे भारत रेल्वेक लागून उत्तर कर्नाटक आनी राज्याची राजधानी हांचे मदीं संपर्क वाडटलो. प्रधानमंत्र्यांनी बहुप्रतिक्षीत नमा मेट्रो स्टेशनाच्या येलो लायनीक 5चो बावटो दाखयलो. जी बोमासांद्रा औद्योगीक वाठाराक इलेक्ट्रॉनिक सिटी कडेन जोडटा. ह्या वेळार राज्यपाल थावरचंद गेहलोत, मुखेलमंत्री सिद्धरामय्या, केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव, रेल्वे राज्यमंत्री व्ही सोमन्ना आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. देशवासियांच्या सक्रीय सहकार्यान 2047 मेरेन भारताक विकसीत देश करपाचो आपल्या सरकारचो हेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्पश्ट केलो. ते आयज बंगळुरूंत नमा मेट्रोच्या 3ऱ्या टप्प्याचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयताले. तांणी आपल्या उलोवपांत भारताच्या विकासाच्या प्रवासा खातीर थारायिल्ल्या मापदंडांचो उल्लेख केलो. तंत्रगिन्यानाचें केंद्र आशिल्ल्या बंगळूर सारक्या शारांक मेट्रो रेल्वेचो फायदो जातलो आनी ताका लागून मुळावी बांदावळ आनी गतीशीलता सुदारतली अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. के अलग अलग हिस्सों के लिए 3 नई वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी भी दिखाई गई. बेंगलुरु से बेलगावी के बीच वंदे भारत की सेवा शुरू हुई है. इससे बेलगावी के व्यापार और टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा. इसके अलावा नागपुर से पुणे और श्री माता वैष्णो देवी कटरा से अमृतसर के बीच भी वंदे भारत एक्सप्रेस शुरू हुई है. इससे लाखों श्रद्धालुओं को लाभ होगा. 11 आनी 12 ऑगस्ट म्हळ्यार फाल्यां आनी परां मेगा अपार नोंदणी दीस पाळून हे दोनूय दिसां भितर सगळ्या शाळांनी विद्यार्थ्यांच्या अपार वळख क्रमांक नोंदणे खातीर मोहीम आंखची अशें आवाहन शिक्षण संचालक शैलेंद्र चिगडे हांणी केलां. विद्यार्थ्यांची शिक्षणीक प्रगती मेजपा खातीर आनी एक विद्यार्थी एक वळखपत्र उद्दिश्ट साध्य करपा खातीर हे मोहीम आंखल्या अशें शिक्षण संचालनालयान प्रसिद्धीक दिल्ल्या पत्रकांत म्हळां. युटायस पोर्टलाचेर वचून आपल्या विद्यार्थ्यांच्यो नोंदी अद्यायावत करच्यो आनी तांचें अपार वळखपत्र तयार करचें अशें आवाहन शिक्षण संचालकांनी केलां. दक्षिण गोंयांतली मुखेल नुस्तेमारी जेटी आशिल्ल्या कुटपण जेटीचेर एक कॉलेराचो दुयेंती सांपडिल्ल्यान हे जेटीचेर जतनायेचे उपाय घेवप सुरू केलां. काल ह्या जेटीचेर काम करपी कामगारांक तांची भलायकी इबाडिल्ल्यान तांकां हॉस्पिटलांत दाखल केले. तातूंत एकल्याक कॉलेरा जाल्ल्याचें दिसून आयलां अशी माहिती साथीचे रोग विभागाचे मुखेल डॉ. उत्कर्श बेतोडकर हांणी दिली. ह्या दुयेंतीक गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत दाखल केला जाल्यार हेर 5 जाणांक घरा धाडल्यात अशी माहिती तांणी दिली. सध्या ह्या जेटीचेर काम करपी सगळ्या कामगारांची वैजकीय तपासणी सुरू केल्या. युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांणी आयज सांगलें की संडे ऑन सायकल मोहिमेक लागून फिट इंडिया मोहिमेक एका व्हडा चळवळीन रुपांतरीत जावपाक मदत जाल्या. राष्ट्रीय राजधानीन संडे ऑन सायकल फिट इंडिया कार्यावळीन वांटो तांणी घेतलो त्या वेळार ते उलयताले. आतां मेरेन देशभरांतल्या 50,000 परस चड गांवांतल्या पंचायत प्रतिनिधींनी ह्या कार्यावळीन वांटो घेतलो आनी फिट इंडियाचो संदेश पातळायला अशी माहिती मांडविया हांणी दिली. मोदी जी की फिट इंडिया मूवमेंट आज देश में संडे ऑन साइकिल के रूप में एक बड़ी मूवमेंट बन चुकी है. आज सारे देश में 50,000 से अधिक गांव में पंचायत प्रतिनिधियों ने संडे ऑन साइकिलिंग करके देश को फिट इंडिया का संदेश दिया है और मोदी जी की फिट इंडिया मूवमेंट के साथ अपने गांव को जोड़ा है.
छत्तीसगडान हालींच अटक केल्ल्या आनी उपरांत जामिनाचेर सोडिल्ल्या 2 नर्सांच्या समर्थनाच्या फाटभुंयेर काल शेनवारा कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस अँड पीसच्या बॅनरा खाला पणजे आझाद मैदानाचेर खासा सभा जाली. ह्या वेळार धर्मीक आनी राजकी फुडाऱ्या सयत वक्त्यांनी अल्पसंख्याक समाजाचे हक्क आनी हितसंबंद राखपा खातीर गोंय राज्य अल्पसंख्याक आयोग स्थापन करपाचो उलो ह्या बसके वेळार मारलो. जाल्यार गोंय हें शांतिकायेन रावपी राज्य हांगा अशा प्रकारच्यो घडणुको घडच्यो न्ही म्हण सरकारान सादूर रावपाक जाय तशेंच धर्मवाद तयार करपी संघटना आड कडक कारवाय जावपाक जाय अशी मागणी ह्या वेळार जाली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. खांडोळेच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाच्या कोंकणी विभागान राज्य पावड्यावेली अखिल गोंय आंतर उच्च माध्यमीक भाशण सर्त घडोवन हाडल्या. 12 ऑगस्ट दिसा राष्ट्रीय युवा दिसा निमतान सर्त जातली. सर्व धर्म समभाव आनी तरणाटे ह्या विशयाचेर जावपी ह्या भाशण सर्तीन दरेका उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान चडांत चड 2 सर्तक विद्यार्थी वांटेकार जावंक शकतात. भाशण करपाक चडांत चड 5 मिनटां वेळ दितले. ही सर्त फकत कोंकणी भाशेंतल्यानूच जातली. शब्दोच्चार, आशय, अभिव्यक्ती आनी एकंदर प्रभाव ह्या निकशाचेर सर्तीचें परीक्षण जातलें. फाल्यां 11 ऑगस्ट मेरेन सर्ती खातीरची नांवां धाडून दिवची अशें आवाहन खांडोळेच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाच्यो प्राचार्य डॉ. पूर्णकला सामंत हांणी केलां. 13 ते 15 ऑगस्ट ह्या काळान हर घर तिरंगा ह्या उपक्रमा वरवीं प्रत्येक घरांत तिरंगा लावपाची कार्यावळ जातली. नागरिकां मदीं देशभक्ती भावना निर्माण जावची ह्या हेतान हो उपक्रम चालीक लायला अशी माहिती भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामोदर नायक हांणी काल शेनवारा दिली. ते पणजे भाजप मुख्यालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार उलयताले. हर घर तिरंगा ह्या उपक्रमाक सदांच बरो प्रतिसाद मेळ्ळा, अंदूय तो मेळटलो असो विश्वास ह्या वेळार तांणी उक्तायलो. हर घर तिरंगा उपक्रमाच्या फाटभुंयेर राज्यांतल्या सगळ्या भाजप मंडळाचेर खासा वेगवेगळ्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या कार्यावळींत गोंयकारांनी वांटो घेवचो अशें आवाहन नायक हांणी केलां. 15 ऑगस्टा उपरांत तिरंगा काडून तो वेवस्थीत सांबाळून दवरचो अशें आवाहन तांणी केलां. ह्या खेरीज 12 ते 14 ऑगस्ट ह्या काळान शहीद प्रतिमा स्वच्छता अभियानाचें आयोजन राज्यांत जातलें. काजारांक तशेंच हॉटेलांक धा उपरांत 45 ते 40 डेसिबल आवाजान संगीत लावंक दिवपाक सरकारान मान्यताय दिवची. सध्या राती 10 उपरांत संगीत लावपाक बंदी आसा. हाका लागून गोंयच्या ख्रिश्चन काजारांनी तशेंच हॉटेल वेवसायिकांक त्रास जाता अशें आमदार विजय सरदेसाय हांणी शुक्रारा सभाघराच्या नदरेक हाडून दिल्लें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण 10 उपरांत संगीत लावपाक मेळना अशी जाप दिल्ली. मात गोंय राज्यान काजारां तशेंच हॉटेल वेवसायिकां खातीर ह्या प्रश्नाचेर कितें तरी तोडगो काडपाच्या नदरेंतल्यान सरकार पळयतलें अशें आश्वासन दिलां. विजय सरदेसाय हांणी क्लबांक तशेंच हेर कोणाक व्हड आवाजान संगीत लावपाक दिवचें न्ही, मात ख्रिश्चन धर्माच्या काजारांक संगीत लावपाक परवानगी दिवची अशी मागणी ह्या वेळार लावन धरली. जाल्यार आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी शिवजयंती आनीक तशेंच शिगमोत्सव काळांत संगिता खातीर वेळ वाडोवचो अशी मागणी केली. राज्यांक फकत 15 दिसूच राती 10 उपरांत संगीत लावपाक परवानगी आसा. ते भायर अशी परवानगी दिवपाक शकना अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार स्पश्ट केल्लें. गोंय विद्यापीठाच्या आंतर महाविद्यालयीन बॅडमिंटन सर्तींत बायलांच्या गटांत कुजिरा हांगच्या श्रीनिवास सिनाई धेंपो महाविद्यालयान जाल्यार दादल्यांच्या गटांत म्हापशेच्या सेंट झेवियर महाविद्यालयान विजेतेपद मेळयलां. ही सर्त कांपालच्या इंडोर स्टेडियमाचेर जाली. वैयक्तीक गटांत धेंपो महाविद्यालयाचे रिया हळदणकर आनी सेंट झेवियराचो युसूफ शेख उत्कृश्ट खेळगडो थारलो. फाटल्या 24 वरांत राज्यांत कांय जाग्यांचेर हलको पावस पडलो, कांय जाग्यांचेर मध्यम स्वरुपाचो पावस पडलो. आयज सकाळीं नोंद जाल्ल्या म्हायती प्रमाण फाटल्या 24 वरांत सगळ्यांत चड पावस सांकळे आनी उण्यांत उणो पावस पोन्न्या गोंयांत नोंद जाला. आयज पणजेन चडांत चड तापमान 30.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 25.2 डिग्री सेल्सियस. मुरगांवां चडांत चड 29.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें
पुज्य 8 डिग्री सेल्सियस तापमान नोंद जाला. फाल्यां राज्यात हलको ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाचो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज बंगळुरांत जायत्या प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुनयादी फातर बसयले. राज्यांत फाल्यां 11 आनी 12 ऑगस्टाक मेगा अपार नोंदणी करपा खातीर मोहीम आंखची अशें आवाहन शिक्षण संचालनालयान शाळांक केलां. दक्षिण गोंयच्या कुटपण जेटीचेर एका कॉलेराचो दुयेंती सांपडिल्ल्यान जतनायेचे उपाय सुरू केल्यात. आनी खांडोळा सरकारी महाविद्यालयाच्या कोंकणी विभागा वरवीं 12 ऑगस्टाक राज्य पावड्यावेली सर्वधर्म समभाव आनी तरणाटे ह्या विशयाचेर भाशण सर्त जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7 जावन 25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.